ॲम्ब्युलन्साची सदांच गरज पडटा. लोक गाडयो जशे घेता, लोक आनी कितें घेता, ॲम्ब्युलन्सीची गरज आहा म्हणून तुमकां एसेंब्लीन बी विधानसभेन हांवें ऑलरेडी स्टेटमेंट केला. आमकां totally at any given point we require 100 ambulances and मुख्यमंत्री कडेन चर्चा जाल्या. I am pursuing that, will pursue it. We require 100 ambulances on the road at any given point. But right now there is shortage, something like that. No, sometimes some ambulances, somewhere some mishap, but the load is tremendous on 108. Load is tremendous, but it's doing a very good job. So there is a news that the Dama Canacona will be Getting viral regarding the hospital, South Goa hospital. That पळय, आयज हांव पळयता, फीड पळयल्यार इंस्टाग्रामाक जाय ते गोश्टी येता. हांव म्हणना की कमी ना, कांय गोश्टी करपाक जाय. मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केल्यार आमचे डॉक्टर केदार रायकराक कॉम्प्रिहेन्सीव गॅप एनालिसीसचो रिपोर्ट तयार करपाक सांगला. ते केले उपरांत ते आमी इम्प्लिमेंट करपाक सरकारा कडेन धाडटले, मुख्यमंत्री कडेन धाडटले. ह्यो गोश्टी आमकां इम्प्लिमेंट करपाक जाय. ते मागीर ते कॅबिनेटाक वचून आमकां बेगिना बेगीन ते करपाक जाय. दिगंबर कामत बी पर्स्यू करता, हांव बी पर्स्यू करता आनी योग्य तरेन आमी फुडें व्हरतले. आमी कमिटमेंट केल्या की गोंयचे जनतेक की South Goa District Hospital will become a state of art hospital. Just because somebody says that today it is not and these are the deficiency, that doesn't demoralize me. My job is to see that whatever assurance I have given, whatever Digambar has given, it has to be completed. आनी व्हिडिओ व्हायरल करपाक आनी वेगळे तरेन आतां जशें इलेक्शन लागीं येता, जिल्ल्या परिशद लागीं येता, जशें मुन्सिपेलिटी लागीं येता, जायत्यो गोश्टी जाता, पूण हांव ते डिफेन्स घेना. हांव डिफेन्स हेच घेता की आमी कमिटेड आहा ह्यो गोश्टी गोंयचे जनते खातीर करपाक. दिगंबर कामताचेर बी जबाबदारी आहा, म्हाजेर बी जबाबदारी आहा. पयर विजय सरदेसायान कांय स्टेटमेंट्स केल्ले आसा, तेणी एसेंब्लीन विशय मांडले, ते लक्षात म्हाज्या आहा. ह्यो गोश्टी सरकार करतले, विरोधी पक्ष करूं शकना. ते आमकां करपाक जाय. आमची जबाबदारी आहा करपाक आनी आमी करून घेतले ते. आनी कॉम्प्रिहेन्सीव गॅप एनालिसीस रिपोर्ट, खुबदां चर्चा जाली, हे गोश्ट ना, ते गोश्ट ना, ते जाय, अशें जाय म्हणून हांवें तांकां स फायल्यो म्हाजे मेजार आहा, ते हांव मुख्यमंत्री कडेन धाडून दितलो. Thank you.